पुस्तकांतले वाचा. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचा. पेंतेकोस्ताच्या दिसा पेट्रू इतल्या जाणां सांगता उबो रावलो आनी व्हडल्या ताल्यान लोकां लेगीत अशें उलोवंक लागलो. जुदे भवन आनी जेरुसलेमांतल्या निवासियांनो, म्हाका आयका आनी हांव आतां सांगता त्या उतरांक जीप दिया. इस्रायलाच्या मनशांनो, म्हज्या उतरांक कान दिया. नाजरेचो जेजू देवान पसंद करून तुमचे मदें धरलेलो मनीस हाका रुजवात जावन